करू सगळ्यांक सकाळची पारार सूर्याच्या 33 कोटी देवाचे उदारते नैन शब्दान महागणपती आकार सिद्धिविनायक देवता पूर्ण कृपा धरून जसं जल्मा धड लावून काही गावठाण जोडून विडचेर आकार दवरून खुट्यांनी मठी जोडली तो मनीस तुमच्या मदीं कारण सगळे माझे गांव भाव ल्हान थोर मित्र मंडळी पूण कशें आसा हें आपुलके नाती दवरून उलयता पूण कोणाचें नांव घेवचें ना आनी गांवां उजो पेट जाल्यार फाटीं रावचें ना हे पळय ही हेचेर कितें हांगा मेलाय उलोवपाक कोणाक येता हे पळय दुसरें सांगता हांगा व्हडले मोळ 2 ग्राउंडा लागून मारूं येयल्ले तिग वयर गेल्ले आहा तांचे सांगडा कोण वचपाचें आसा हो पळय गोपणांनी वचपाचें आसा जाल्यार हात वयर काडा ना जाल्यार आमकां वचपाक नाका म्हणून हात वयर काडा आमकां नाका वयर काडा आमकां नाका बरें ज्या प्रमाणे गोविंद शेडकारा वळखता म्हण तुमी बसलात तो म्हाजो मनीस हांव एसटी आनी काश्टी पूण एसटेक खंय 3 फातर जाल्यात एक खंय काणकोण आहा एक केपें आहा आनी एक पिरोळो लायला 3 उतरां पर्रीकार म्हागेलो म्हणू RSS मनीस प्रभाकर गांवकाराक उतर दिल्ले म्हणून तेका हांव गेल्ले आत्म्याक शांतताय मागता तुमचे मदीं 1 मिनटाक उतर दिता 1 मिनिट दुसरो पितामह फोर प्रताप सिंग राणे तेकाय सांगता हांगच्यान उतर तेका वाऱ्याचेर वयतलें और आमचें तुमचो मनीस जल्मे म्हणून खेळटलो आनी गांवां उजो पेटलो तुमचे मदीं हेरा जागना ना जरी शास्त्रकारी अभिमन्यू रुपी और आमचे नासतलो तुमचे मदीं कोणाचे येवपाच्या 5 मनीस या खंयचे मिनिस्टरा मना वचपा जाय आतां उलया पूण गांवची जर फुटाफूट केली जाल्यार हांव मदीं तुमचो रावचो ना पैशां सांगड आसा पैसा पेको तमाशा देखो हे नाटक चालले हांव कळण्या जातान कोण ना कळण्या जातान कोणा येयला रे म्हाजी आवय म्हणटा तुज्या आवय 31 आसा बापूय सहस्र बापाक कोणाच्यान दाखोवपाक राव पळय तुमचो बापूय अड्ड्यात मारून सांगता आनी हे जमनी हात मारता आनी हें कितें आसा सांगता तुमकां ह्या पाण्णाव खडप लायले म्हाका तळें आसा नंदा लेखान याद आहा तुमकां वबान जेव्हा हांव पांडव युगी नजरी शास्त्रकारी युधिष्ठीर आनी दुसरो चक्रधारी कृष्ण तेणे बाण घालपाक गेल्लो जमलो ना आनी आतां हे पळय जाल्यार म्हाजी आवय म्हणून तुमी रडत रावताले म्हाजें गोंय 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 बालसो बाल्ल्या सगळें खंय हो पळय कचरा फ्रंट नाका म्हणून मदीं रावल्लो पळय हो प्राणी आनी एक मनीस म्हाका सांगता मायकल लोबो आहला तेव सारको गाडीचो आहलो सांगणें करपाक कितें करपाक फास्का गाडी उजी लावपाक कोणा उलोवपा जाल्यार रिपोर्ट करा मे बी पण ब्राह्मणा फुडें वचनाकात कलिया नाग काबार करतलो तुमचे मदीं फुटाफूट पयलीं जावपाक ना कोणाचें नांव घेवप ना कोणाक ना आतां सगळे मिनिस्टर हो पलो तो पलो शेपडी तुटलो माकोड म्हणटा पूण केते बाकोड खाता वाघ आसा पूण मिशी ना पूण काळवत केन्ना खावचो ना जल्मी रावतलो द्वारपाल म्हणून खेळटलो पयशां लागून संवसार पळोवच ना भुरगीं पळयतलो कोणाक आपस्तादा जल्मी जायो काय ना तो कारण जल्म्याचेर ह्या तूं कोण अशें म्हणलेलें हांव म्हाज्या पुरुशमारा कडेन आनी आयच्यान अन्न ग्रहण करना तेन्नाच्यान आतां हें ग्रहण करना जाल्यार अन्न हाडाचो पांद्र तुमचे मदीं उबो रावला कित्याक हें एक राजंगण गांवचे लोक म्हाजे भुरगे प्रत्येकाली मोठी खोपट्यासून बोंगला हांव पूण आरशाक वा बोंगला न्हू तेका चुट्टी लागना एक फातर पुरो राजकारणाचेर म्हाका उलोवपाचें ना कारण तुमी प्रत्येकान मत दिलें हांव मत हें ओन आसा तुज्यान दिवपा येना विकपा येना तुमी विकली म्हणून तुमी लाचार जाले प्रत्येकान पयशे घाल्यात लाचार जाल्या तुमी पूण हो लाचार जावपी न्हू कारण म्हाका जेन्ना 1,500 व्हरपा येयल्ले हेच मनीस नांव घेना तांकां एकच सांगलें नाका कोवीड येता कोविडा मदीं बसना व्हरताले म्हाका व्हरना म्हणून म्हागे भुरगीं वचना म्हणून आनी तेका लागून होमकुंड घालता म्हणला म्हणून सगळ्यांक समा सांगता पंटेमाळकार आसूं मागे मेरबागकार आसूं मुगोळकार आसूं सगळ्यांक नात घालता साथ घालता आनी पयल्यान पायका कडल्यान येता पायक कोणता सांग तुमकां
गड्या पैका पयलीं थंय उरता मागीर पेरा कंड्या उलो मारता आनी कोण मदीं रावता मागीर पळोवया कांय ना लायता बाण मरपाक तयार आसा हांव पूण कोणी केलें तें पयलीं सांगा कोणें हाडलो तो हांगा आनी थंय दवरपाक फूल आनी नो सावंड आय एम टेलिंग नो सावंड जे विचारला त्या ताचे प्रतिप्रश्न शब्द हांगा जाय म्हाका कोण दवरपा आयलो हांगा दवरपाक कोण आयलो जांबलकार गेले दामगोवडी गेलो का कवळेकार बेताळ गेल रे आनी भगवती न्हिदली रे ते देवूळ प्रतिश्ठापना ही खोटी कोण रे 12 कोटी जगल्लो पळय हो मनीस आनी ही म्हाजी लेकरां आतां ती 5 बोटाल्या मूठ जातली नाल्यार मूठ तुटतली लोणा जातलो कोण कॉन्ट्रॅक्टर म्हाका लागना हांव पयलीं गांवच्या लोकांक विचारता हें कोण दवरपा आयलो तो कोण जांबलकार आपूण तुवाल सुटला काबराल न्ही स्वप्न नो चान्सीस फॉर आसपाक हें पिशवण तुमी दवर नासतना हें दवरलें तुमकां कोणाक खबर ना बरें फायण्या गेलें झरी कडेन थंय कोण गेल्लो कोण आसा हितूंक तेन्ना जल्मे आठवलो तेन्ना हो प्राणी ना म्हण समजाल तुमी उज्या वयता पळय हो प्राणी जाय जाल्यार अशोक मेनन सर आनी दिगंबर कामते विचार हो पळय हो तो पूण पेपराचेर नांव घातलां आनी हो खड्डो केन्ना दाखयलो तुमी खड्डे दाखोवपा वयतात पुलिसां धरतात बुर्ग घालतात एक आसता आनी 7 जाण पुलीस आसता तितूंत तूंय आसता तसलें म्हाका नाका हें राजकारण न्हू हें गोंयचें कारण आनी म्हजें गांवपण गांवचो एक जल्मे म्हणून उलयता आनी कोणा जर शक्ती आसा जाल्यार चिमूटभर मातया त्या फोंडा उडया पळया फोंड चांद म्हळ्यार पुरता ना तो चिमूटभर एक मॉडेल आसता जाल्यार पातीकार खंय फोंड काडटा पातीकार एक मूठ घालता आनी सगळे चिमटे चिमटा म्हणून प्यादो खंय फोंड पुरयता तसली गजाल जाल्या आतां हेजेर कोणा तुमकां नांवच ना हें करपाक कोण येयला ना केळे आनी हें दवरपाक तर ताका आपय दामू आपूं उलयलो तो नाका वयर सरलो स्टेजीर परत नाका तें केन्ना पळोवपा तेन्ना मागीर उलयता तुकांय बट दाखयता कारण जेन्ना देवूळ प्रतिश्ठापना जाल्ली तेन्ना हो प्राणी नाशिल्ले दिलखुश आशिल्लो सत्यवान आसलो एक्स सरपंच आनी म्हाका संजय आसलो मागेलो हांव म्हणटा तुंय मागेलो रे उदकार तोंड मारून येयल्या रे केन्ना आसा पळय तुमचो पाणो एक फसका काडी रामचेन गाडी मारली उडी परतडी जोकान उलयता आय एम ए जोकर लायफ टायम संजय म्हणटा आसरे हात मातसो वयर काड हात दाखयनाका हात गेलो दमळ गोंयक जाय जाल्यार दाबेच्यान येता दाबेच्यान आनी पाण्णावाळ सायडार काडले ते सांगले जाल्यार तेन्ना हो पळय हो उलयल्लो आनी आतांय पणजे वयतलो उलोवपाक पाट्या धमतरा कडेन आनी हें पयलीं तुमी कितें करता तें पयलीं तुमी सांगा नाल्यार 2 जाण घरा कडेन न्हिदल्या बायल सांगता म्हणून खोपटे गेला पूण बांगल्या वचोन पयशे घेवन येयला फाटलीदारा ना हांव डायरेक्ट उलयता कारण हांवें घेतला ते अजून बरें हाफ टिकेट घेतला 1,500 घेतला केन्ना घेवचो ना कोविडा व्हरपा येयले बसां गाड्यांक 1,500 व्हरपाक म्हाका घरा कडेन येयल्ले मिनिस्टरांक नांव सांगता पूण म्हाका नांव घेवन प्रचार करपाचें करना ते हेजेर चप्पल काडटा तेजेर मारता तेन केल्या हांवें केला तुवें केला खा आतां हे मडे खा म्हणजे माती रे कितें करया तें सांगा आतां तो हो खंय गेलो तुमकां कोणाक खबर ना हें दवरल तें कोण नासले गांवांक आसले मरे आसताले असं म्हणून सांगा नाला ना तो मागीर देव धरतलो तेका देव आहा दवरल तें म्हाका नाका तुमी जल्मे म्हणून आपयला जल्मे म्हणून तुमचे कडेन उलयता कारण मुगळकार म्हागे भाव आसा पंटे मळकार आसा जशें खरेंच गांव जोडलेलो ते कोण आहा ते तूं जाणा म्हाका खबर ना आस जाल्यार आसा म्हूण सांग ना जाल्यार ना म्हूण सांग मागीर म्हाका भायर पडले जबाबदार हांव ना मागीर जबाबदार ना घरा समज उजो पेटलो घरान बायल हाडली हो भायर हाडलो बायल मेल्यार मरो म्हणून तसो रावता आनी आमकां सोडून अवश्य राव तुका फ्री कोणाक कितें सांगपाचें आसा नाल्यार मुगे काम करता हांव वता म्हाका देवळा कडेन काम फुडलें करया पूण तुमकां जे जुरामेत मागता जुरामेत म्हणल्यार कशें म्हाजी आई म्हाजो बाप तशें न्हू फक्त जमनी आसता सांगा आमी गांवच्या खातीर लडटाले म्हणून दाखयात आमकां वाट दाखया आमकां रस्तो दाखयात आमी खंय वसा आज चिंबला सारको माणकुलो इल्लोसो गांव आसा तेंची ते तळें आसा तेची वाट लावपा तुमी हें करून
किती करू शकतात तुम्ही राक्षस तयार झाला आज प्रत्येक मनशान मनाच्यान चीड हाडची पडटली ह्या राक्षसांक आमी भस्मासून आमी जशी विष्णू भस्मासुरा लासून उडयलो तशी आज गोंयकार चड लोकांक जरूरत जावन पडले कडेन आसा यांचो नायनाट करपाचो हे खंयच्यान तुमकां धाडस येता हे लोकांचेर अत्याचार करपाक हे सगळे निसर्ग हे सगळे काबार करपाक तुमकां धाडस येता तरी खंयच्यान हो मोठो विशय जावन आसले कडेन आसा तेन्ना हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता सगळ्यांनी जागृत जायात सगळ्यांनी एकवटान एकबळान तेजेर आमी लढो दिवया आनी आज समजतले हा जाहीर सभा घेवन हो विशय सोंपतले आनी हे करतले ना आमी निर्धार पक्के केला आज म्हाका वयर चडटा काही आमगे सांगपा लागले आपा आमी उपोशणां बसपाक तयार आसा आमी मेल्यार मरपा वचून तयार आसा पूण आमी हो बंधारो बांदून दिवपाना बंधारोच न्हू आज गोंया जे कितें खाला थंय पसून आमचे सहकार्य आसतले आमी थंय पसून पावतले अशी काही लोकांनी म्हाका आज वयर चडटा तर सांगला हांव तांकां देव बरें म्हणटा देव बरें करूं म्हण तांकां कळ्ळें आमी आज उलयतात आज पोटतिडकीन उरतात ते लोकां खातीर लोकां हिता खातीर लोकां जिवनाचें संरक्षण करता खातीर आज जे आतां आमचे कडेन एक्टिव्हिस्ट आज आमचे आज येयले कडेन आसात ते आज समाजा खातीर ना जेवण ना सर्वीस ना नोकरी ना रात दीस थंय बसून झडटा हांगा तांकां भोंवता हे लोकां खातीर समाजा खातीर तांकां काडयेचो फायदो ना कांयच ना विचार करात आज हेजी आकृती दोळ मुखार हाडात एक हाती बडी हातीक खानार कांबळ आनी एक हाती पेटले चूड हो रातचो जेन्ना सगळे गांवभर भोंवता की तो मजा करपाक भोंवना हे सगळे सरावंडींग सगळे गांवचो रक्षण करपाक लागून भोंवता आमी बिंदास घरान न्हिदतात आज पुरुश मारो आसा खबर आसा हो आख्खो वाठार तो रातचो भोंवता हे सगळे आमकां आजी पंचायत जाणटेल्यांनी सांगले कडेन आनी आमकां ताचो अनुभव बी आतां येयले कडेन आसा ते कित्याक भोंवतात तांकां कसली गरज आसा हो आपलो समाज आपलो लोक आपली जनता आपले हे भक्त लोक आसात ते सुरक्षीत उरपाक जाय म्हणून आनी आज आमी तेकाच बुडोवन तेजोच विल्हेवाट लावन कशें दिसते कशें विचार करात आज आमकां हांगसर वाद पेटोवपाक मेळटा नाल्ल धरून पांय पडोवंक मेळटा फालीं हें बुडटलें खंय पुलार रावन नाल्ल उडयतले पुलार रावन जोत पेटयतले काय आज प्रत्यक्षांत त्याच्या स्थळाच्या मुखार रावन आमी जे घराण घालतले काय कितें करतले पळय तें बरें दिसता विचार करा सगळ्यांनी कसलो देश हें करता एक भावनीक हे आमकां बादिकार आसा हो बंधारांतलो तोयी बादिकार आसा आनी आमचें देवस्थान तारीपांडे धरून आज संगमेश्वर थंय वचोन पळयात वयर थंय धडेर उबे रावता जाल्यार सकयलें वातावरण रम्य वातावरण मनाक समाधान जाता आनी थंय रावन तुमी कल्पना करा ही आज घुमटी पळय आमकां थोडीशी दिसता संगमेश्वराची देवाची ती तर फाल्यां कायम स्वरुपी बुडटली जाल्यार आमकां कितें आमच्या काळजाक चर जातलें आमच्या काळजाक कुडकी हे निसर्ग हे निसर्गाची कितें न्हंय आहा जे झाडां पेडां आसा ते आमचे निसर्ग आमचें जिवन आमची काळीज आसा आज तुमी आमच्या काळजाक हात घालपाक गेला तयारी केल्या तुमकां आमी यश करपाक दिवपाना तुमकां सोडची ना आमी मेल्यार कोता येता पूण हो लढो कांय सगळें उरतले इतलें सांगून हांव तुमचे सगळ्यांचे परत एकदां देव बरें करूं म्हणून सांगता